म्हजें नांव वंदिता गावडे. हें म्हजें घर. घराक हांवें NOC मागली पूण पंचायत म्हाका दिवपाक तयार ना. म्हाजे कडेन सगळे कागद आसा, हावस टॅक्स आसा, 140 फॉर्म आसा, सील डीड आसा, तरी म्हाका दिना. हांवें खूब कडेन ट्राय केली वचपाक, सरा कडेन सुद्दां गेले, पूण सरान तांकां फोन मारलो, ही तांकां फोटींग सांगता, कित्याक तेंचें इल्लिगल घर आसा. इल्लिगल हितून कितें आसा? म्हाजे तर सगळी कागद आसा, डॉक्युमेंट, जाल्यार इल्लिगल कशें जालें? तुमी आतां हें करचें, म्हाका हेल्प करचें. पूण म्हजें घर ही स्कीम येयला, पूण म्हजें घर हें, हांव ओनर, तरी म्हाका दिना. म्हळ्यार हांवें कितें करपाचें आतां? कोणा कडेन वचपाचें? वाडी आसा आमी सिंपल सोल्युशन हेजें सामकें. आनी तेणी जशें सांगलें तशें हांगा व्हडल्यो एड्स येता, म्हाजें घर, आनी दुसऱ्यांक एकदां हें बोट दाखयलें वयता की म्हाजें घर स्किमीक कोण अपोज करता. आतां हें स्वता तिचें घर, एन्सेस्ट्रल घर पळयल्यार तुमकां कळटलें कशें घर आहा तें. कितकें सादें घर आसा तें, हो बंगलोय न्ही, कांय न्ही. तुम्ही व्हडल्यो एस्टाब्लिशमेंट जी आसा, काल तो एक उजो लावलो तो हितून तो पळयलो आसतलो, बाकीचे खूब कडेन जे इल्लिगल जेंचेर एनक्रोच केल्ली आसा तेंचेर कंप्लेनी घाल्लेल्यो आसा, तेजो आजून डेमोलिशन येवना. पूण जेन्ना पंचायतीन ती वयता आनी आपल्या हक्का लागून झगडटा, एकटी झगडटा, तेन्ना तिका न्याय मेळना. हें कसलो कायदो? हो कायदो कसलो? आनी हें तुमी म्हाजें घर हे स्किमीच्या नांवान बोवाळ करपाचें, हें तुमचें कसलें राजकारण? हें आतां पयलीं आमकां कळपा जाय. आनी पंचायतीकूय सांगपाक सोदता, तुमी पंचायत बॉडी आसा तें तुमी तुमचें काम आसा तें लोकांक पावपाचें, रायट सोल्युशन काडपाचें, तांकां मेळोन तुमी विचारपूस करपाचें, ना की तुमी तेंच्या दारार वयतले, खंयच्या सरा कडेन धाडटले, खंयच्या सराचो फोन येतकीर मागीर आनी थंय घुसपागोंदळ घालतले. ह्यो गजाली न्ही. आनी हें म्हाजें घर स्किमीचे अंडर जर आमचे मायग्रंट जावं घाटी आसा तेंची जर घरां करता जाल्यार हें आमचें घर, हें तिजें घर केन्ना जातलें नांवार? हे म्हजें घर 71चे, आतांचें न्हू, हें 71चे. ही पळय सगळे म्हाजे ही कडेन सगळी तिजी फायली बांद ती घेवन भोंवता सगळ्याक. भोंवता. आनी खूब कडेन भोंवल्या, तरी म्हाजें कामां कोण करिना. हें सगळें पळय तेजें सगळें आसा भितर, सगळें म्हणल्यार सगळें आसा. तरी कसलें ऑब्जेक्शन आसा, कितें आसा तें आमकां कळना. स्वताच्या नांवार आसा तेजें घर तें. आनी शेजारी आमचो जो बाबा आसा तोवूय येयलो सपोर्टाक लागून. शेजाऱ्याचोय प्रॉब्लेम ना जाल्यार प्रॉब्लेम कोणाक आसा, कोणाचोय जो दोळो आसा, हें मातशें क्लियर करचें. आनी रोखडेंच रिजल्ट जातलो तेन्ना आमी हे पंचायतीक भेट दितले. म्हाका दिसता ती चिंबलाची अजय खोलकर, हे पंचायतीक सांगपाक सोदता. अजय खोलकर हें नांव तुमी टायप करात, खबर ना जाल्यार. तो मनीस आयज तेणें पंचायत राज एक्ट हो घरान पावयल्लो आसा. ते मनशाची चुलत भयण म्हूण आयकलां हांवें तिचे कडल्यान जेन्ना. आनी तो कितें करतलो तुमकां तें मागीर आमकां ब्लेम करनाका प्लीज. बरे भशेन एक तेजें आतां थोडे दीस 7-8 दीस आसा तेन्ना तुमी तिजे वाटेक वचनाका. तिका कितें लायट आनी तेकाच लागून ती गेल्ली भितर. स्वताक जे आयज तुमी घराक सुद्दां हें दिलें, फोटो मारून दिले. फाटल्या दिसांनी पळय दिवाळे कडेन तो पावस पडला पळय न्हू, तेन्ना सुद्दां म्हजें तें घर वाशें मोडोन गेलें. तेन्ना हांवें फोटो मारून आनी एप्लिकेशन करून दिलें. तेन्नाय तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना. आनी हांवें 2 एप्लिकेशनां केलीं, म्हाका हावस टॅक्स NOC दिवची म्हणून. ती आतां दिना. आतां कितें करता? आतां ही बेजीक नेसेसिटी ती सांगता ती, जे लायट आसा तें. कित्याक आयज जी सगळीं घरां हितून आसा, जी एनक्रोच केल्ले जाग्यार, जी आमची कोमुलदाद जागे जावं गव्हर्मेंट लँड जावं, एनक्रोच केल्ले जाग्यार तुमी लायटीचे तांकां बेजीक नेसेसिटी म्हणून दिता, जे मायग्रंट कोण रावता तांकां. पूण आमचे लोकल्सांक ती आतां एक ट्रायबल मनीस आनी तिजे हितूनच्यान जर जायना जाल्यार तुमकां कसलोच अधिकार ना ट्रायबलाच्या नांवार मतां मागपाचो आनी कितें हें करपाचें. ती आनी केन्नाच कोणाच्या पांया कडेन वचूना. पूण आपल्या घरा लागून ती जेन्ना वावरता तेन्ना तिका ती मदत मेळोंक जाय. ती जर मदत मेळना जाल्यार जो आमचो मुवमेंट आसतलो तो पंचायती कडल्यान आतां स्टार्ट जातलो हांगा. प्लीज त्या लागून तिजो जो हें आसा तो करून घेवचो आनी बेगीचे बेगीन करून घेवचो. आनी गव्हर्मेंटान ही NOC 3 दिसांनी दिवची म्हणून अशें काडलेलें, पूण 3 दीस जाले, वर्स जाले, अजुनूय ना. हें आतां खंय घातलेलें तुवें? हांवें पंचायतीन घातलेलें NOC म्हाका दिवची म्हणून. पूण म्हाका पंचायत NOC दिना. सेक्रेटरी म्हणटा आपूण दिवंक शकना म्हणून. सेक्रेटरी बाबा येता, मेळपाक येता, पळोवया. जर मदीं टायम मेळ्यार मदीं येता, नाल्यार इलेक्शन जावन येता. वाडी तावली पंचायतीन आमी भेट दितले तिका घेवन. तेन्ना मातशें प्लीज जर तुवें हो व्हिडियो जर तुका मेळ्ळो जाल्यार प्लीज तेजें कितें आसा तें हें करून घेयात तेज्या पयलीं. कित्याक आमकांय तो बेश्टो गोंदळ आनी हें नाका, पण तिजें जर बरें जाता जाल्यार हो व्हिडियो तुका खूब जातलो अशें दिसता आमकां.
आनी अशेंच आमी गोंयचे जो लोक आसा ते लोक जर आमच्या फुड्यान जर अशे तरेन येता जाल्यार आयज बरेन आमी जे करताले इतकी वर्सां ती गोंयकाराक सांबाळपा लागून ही रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी जन्माक घातलेली आनी देवाचे कृपेन आनी एक हितून ते आयज हे लेवलार पावल्ली आसा जे जाग्यार कोणाकूच भियेनासतना खंयचे जाग्यांचेर आयज भुरगे वचपाचे कोणाकूच ना हें करता हे भुरगे एक कसली चॅलेंज घेवपी हे भुरगे आयज ही पार्टी चलयता आनी ह्या पार्टीच्या एक प्रावड हांव रेवल्युशनरी तशेंच म्हाजे फाटल्यान आसा ते प्रावडली सगळे रेवल्युशनरी आयज तेंचो रिस्पेक्ट जो लोकांक आसा तो एक वेगळ्या लेवलाचो आसा कित्याक वेगळ्या लेवलाचो आसा प्रत्येक दिसा कन्सिस्टन्सी दवरली प्रत्येक दिसा लोकांक मेळ प्रत्येक दिसा लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा ज्यो मूलभूत हे आसा मूलभूत गरजो आसा त्यो गरजांक घेवन झगडले म्हणून हो रिस्पेक्ट आयज लोकां कडल्यान मेळटा आमकां आनी हेच रिस्पेक्टा लागून आनी हेच लोकांचें एक दुखणें आसा ते दुखण्याचेर एक बारीकशें मलम आमी लावपाचें हितून आसता सदांच ते लागून म्हणटा की तुमी ते बेगोबेग करचें बरे भशेन जर सॉल्व जाता जाल्यार बरें जालें चड बरें जालें कित्याक तिजें जर सगळें नांवार आसा कोणाचें ऑब्जेक्शन ना कांयच ना सगळें तिजें बरोबर आसा जाल्यार तिका ते बारीक कितें मागता तें दिवचें सादी NOC मागता ती दिवची आनी तिका चड त्रास करचे न्ही लोकल्सांक तशें त्रास करपाक वचनाका हें बरें जावचें ना फुडें देव बरें सगळें देंवलो भितर हेल्प करचें म्हणून आतां आमच्या इलेक्शनाक लागून रावला आमी करपाचें न्ही सारकें आतां म्हणल्यार कोण येता तें पळोवया तांकां सांगतले आनी मागीर हें करतले कित्याक ओनर आमी हें ना तेजें आनी दुसरो बोट दाखयतलो बरें बोट दाखयतलो बिराडाक रावपी सुद्दां हें आपलें घर तुमकां डेमोलिशनान करूंक तुमचे कडेन रायट आसा कोणी सांगलें लिगल धाडा नोटीस मारपाक जाय आतां तुमकां पंचायतीन तर दुसरो नंबर घर मोडूंक शकता ना न्ही कितें तें